हाव युरेका रॉड्रिक्स भाग्यवंत आलेसाच्या फिरगोचेंतले देव संदेशकार तुमकां नोमान कोत्ता आनी ह्या साद्या कालाच्या 33व्या आयताराचो ल्हानसो नियाळ तुमचे मुखार दवरता. एंटोनियो स्ट्राडिवारीस इटालीक जल्मलो सादो मनीस. भुरगेपणांत हांव व्हड आंबडो म्युझिशियन जावचो आसलो पूण ताका बरो ताळो नासलो. कोणूच कॉयरान गावपाक घेनासलो. खंयचोच वाजोवपी ताका लागीं दवरिनासलो. असो आपलो गूण कसो वाडटलो असो तो देवाक प्रश्न करतालो. पूण देवान ताका लाकूडकान तोपासो उडका बीन गूण दिलो. 22 वर्सांचो जालो तेन्ना निकोलस आमाची एक फामाद वायलन करपी ताच्या हाताखाल वाळ करूंक सुरू करता. 30 आनी 100 वर्सांचे पिरायेर तो आपले स्वताचे दुकान सुरू करता. 90 आनी 3 वर्सांचे पिरायेर तो सोंपता. 1500 बोऱ्यांतली बोरी आनी खूब वालोराची वायलोना ताच्या हातांतली संवसाराक दिवन वयता. ताळ्यांतल्यान न्हू पूण हातांतल्यान मुजगांचो गूण देवान दिल्लो तो वाडयता फुलयता. ताणें केल्ली वायलोना स्ट्राडिवारीस ऑफ सेरोमोना म्हूण फामाद जाता. देव सगळ्यांक गूण दिता ते वाडोवंक फोलोवंक आनी आपल्या गुणांतल्यान उजवाडीत जिवीत जियोंक आमचेर आसा. आयच्या पयल्या वाचपांत बऱ्या अस्तराचे गूण जाणवायेचें पुस्तक आमच्या दोळ्यां मुखार दवरता. तिचें मोल मोतया परस व्हरते. शी इज प्रेशियस. ती काळजाचे दादोस्पण गोरकाराक फायदो करपी आदावाची गरिबांक पावपी सर्वेस्वराची भक्ती करपी अस्तोरे आसा तुका हे गूण नियाळ. दुसऱ्या वाचपांत भाग्यवंत पावलो टेसलोनिकारांक बरोवन देव उजवाड आनी आमी ताची उजवाडाची भुरगीं कशी चिंतनांतल्यान उतरांतल्यान आनी कर्णांतल्यान उजवाडाची जावंक आपयता. शुभवर्तमानांत वोपारींतल्यान जेजू बरी शिकवण आमकां दिता. देव टॅलेंट हो गूण सगळ्यांक दिता. कोणाक गूण ना अशें म्हणूंक जायना. आमकां आमची कुवेती प्रमाणे देवान गूण दिल्यान तो आमकां बरो वळखता. टॅलेंट हो गूण वाडोवंक वेळ दिता. वेळ मुणगे संद्यो भलायकी आनी ताकद. देव आमचे पातयेता आनी हिशोब दिता. गूण दिनार देव उपयोग करतल्यांक इनाम दिता. शेबासकी वो शिक्षा तुका कितें जाय तुजें थारलोलें आसा. बरो उपयोग कर जिवीत उजवाडीत कर.